The tourist season is in full swing in Goa, but what was once a boon is now starting to feel like a bane. Locals, particularly those in Kalangut and the rest of the coastal belt, are grappling with severe traffic congestion. The situation is made worse by poorly maintained pothole-ridden roads. Our reporter Nitiksha Gaonkar takes a closer look at the challenges faced by the residents in Kalangut and along the coastal belt. नोव्हेंबर-डिसेंबर म्हटलो काय गोंय राज्यात खुबशे ट्युरिस्ट भोंवपाक येता. खास करून दर्या देगांचेर ट्युरिस्टांची गर्दी आमकां बरीच पळोवपाक मेळटा. कलंगूट, आरपोरा, बागा, सिकेरे ह्या वाठारांत आमकां खुबशे ट्युरिस्ट पळोवपाक मेळटा. तशेंच कलंगूट, बागा ह्या वाठारांत आमकां खुबशे ट्रॅफिक कंजेशनूय पळोवपाक मेळटा. खंय तरी आयज ह्या ट्रॅफिक कंजेशनाचेर ट्रॅफिक पुलिसांनी खंय तरी आयज उपाय येवचना काडपाची गरज आसा. बिकॉज आयज आमी पळयतात कलंगूट वाठारांत खुबशे रस्ते जे आसा पिड्ड्यार आसा. तशेंच खुबश्यो ज्यो व्हडल्यो बसीस आसा ह्यो बसीस हांगा रस्त्याचेर पार्क जाल्ल्या कारणान खुबशे ट्रॅफिक कंजेशन जाता. सो हांगासरले जे खास करून सोशल एक्टिविस्ट आसा तशेंच हांगासरल्या थळाव्यांची मागणी आसा की जेणे करून हे जे ट्रॅफिक कंजेशन कलंगूट वाठारांत जाता तेचेर खंय तरी आयज उपाय योजना काडपाची गरज आसा. The Kalangut Block Congress Committee recently met the police inspector of the traffic cell in Kalangut. The discussion focused on the ongoing traffic congestion and the hardships faced by commuters in the Kalangut constituency. The main concern raised was the entry of oversized buses and tourist vehicles into the villages, further exacerbating the traffic woes in the area. आयज आमी स्पेसिफिकली PIक मेळोंक येयल्ले सांगपाक की आतां आमी पीक सिजनाचेर पावले. पीक सिजनाचे इश्यूज आसा ते आसात. ट्रॅफिक जॅम जातात थिंगा त्या वाटेर ट्रॅफिक जॅमूय जाता आख्खे कलंगुटान, कानोय, आरपोरा एरिया. बट इवन इफ देर इज नो पीक सिजन म्हणल्यार ट्युरिस्ट इन्फ्लो उणे आसतात तरी पूण ट्रॅफिक आसता तेंचे. सो दॅट इज मेजरली बिकॉज ऑफ द ओवरसाइज बसीस आनी बीग गूड कॅरियर व्हेकल्स जे येता ते अनलोड आनी लोडिंग करपाक ते खंय तरी रॉंग पार्किंग करता आनी तेज्या लागून चड टायम रस्त्यार गाडयो दवरता. तेज्या लागून ते ट्रॅफिक जॅम क्रिएट जाता. सो ते साहेबान सांगलां की ही वील लूक इन टू इट आनी ताणें स्पश्ट आमकां सांगलां की तेजे हात बांदिल्ले आहा कित्याक ही हॅज शॉर्टेज ऑफ स्टाफ आनी तेजेरय ताणें गव्हर्मेंटाक वयले डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी लेटर धाडला की आनीक हे डिप्लॉय करचें म्हणून ट्रॅफिक पर्सनल. जो जो गेल्या 2-2.5 म्हयन्यांपासून जसो सिजन स्टार्ट जाला पळय त्या दिसा पासून बागा रोड आमचो जो आसा पळय ह्या रोडाची हॉटेलां आसा त्या हॉटेलाची सगळ्यो बसी येतात आनी रस्त्यार पार्किंग करतात आनी ते पॅसेंजर सगळे फ्लायटीचे येयसर 35-40 40 पॅसेंजर येवपाचे आसता ते येयसर ते गाडी बस तशीच दवरता आनी फाटल्यान सगळे लायनी लागलेले आसता. गोंय मारली कितें गेलें कोणाक काय आयकना ते. हे आमी मुद्दम मेन सांगलेलो आहा तेका. दुसरें कितें आहा वयर आमच्यो पळय थोड्यो गाडयो वयता तितून रोडा कडसून ते येता पळय वयरसून थंय वचपाक आनी येवपाक इतलें कंजेशन जाता की झगडी येता लोकांक. ताकाच आमी ताका सांगल्या एक पोलीस कंपल्सरी जावो डेली इवनींग. आतां स्टार्ट जो आहा ऑलरेडी पीक आहा हेचे ट्युरिस्टाचे ते आमी ताका सांगलेल्या. रॉंग पार्किंग लायले गाडयो बट ट्युरिस्टांनी न्हू ते लॉक मारतानी वयता. दुसरो प्रॉब्लेम जाता मागीर तेन्ना तिंगाचो आनीक ट्रॅफिक जॅम जाता. हांवें तिका PIक रिक्वेस्ट केल्लो ते टो करपाचें थंय हे ना गाडी ना. हांवें आल्या मातशें एरेंज करचे टो करपाक रस्त्यार धरपाचें ना म्हणून. सो दॅट वील ऑल्सो इज द ट्रॅफिक. आनी दुसरें म्हणटा हे डिलिव्हरी येता न्हू शॉपांचेर ते डिलिव्हरी करून ते मदेंच पार्क करता. ऑड टायमार येता ट्रॅफिक चड आसा आनी तितून मदीं ट्रॅफिक जॅम जाता. तेचेर मातसो पयलीं सुटाव घेवचो म्हणून ताका सांगलां. तेन्ना जाल्यार आमी एक्शन डिलिव्हरी घेता म्हणून. आता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आपल्याच्या काम हातीन घेतलेले आहा. 11,000 kV वोल्ट्साचे आता जे केबल ओडटा ताका लागून खूब कडेन अशें घोडान दवरलेले आसा आनी ते जे व्हणे थंय उरलेले आसा पळय ते कळना. कांय कडेन थंयसर पायपलायनी फुटलेल्यो आहा लोकांनी. उदीक सुद्दां आतां गांवांना सद्या. हे आतां 8 दीस जाले आतां आमचे ते सायडीन जाल्यार आमकां उदीकूय गावना कित्याक पाक्को रोड थंयचो पडलेलो आसा. तोच जर केबल तेंच्यांनी जर ड्रील मारून जर डायरेक्ट घेतलो जाल्यार ते त्रास जावचे नासले. आनी सरकार आतां हांव ते इंजिनियराक विचारलेले आमच्या कलंगूट डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जुनियर इंजिनियराक विचारलेले. तो सांगपाक लागलो की हांवें त्या रोडा बद्दल ताका जेन्ना विचारलें हे तुमी सगळें कंप्लीट करून दितले काय न्हू जाल्यार तो सांगपाक लागलो आमकां म्हणपाक लागलो फक्त केबल मोडलो फक्त ते पुरयले की जालें. तेंचे म्हणपाक लागलो कॉर्डिनेशन मिटींग जाल्या म्हणपाक लागलो PWD इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी आमी घेतले आहले म्हणपाक लागलो. तितून सांगलां म्हणपाक लागलो कितें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फक्त ते पुरोन बेश्टे दिवपाचे. बाकीचे ह्या आहा पळय काम आहा पळय सोलिंग आनी आस्पाटींग आहा पळय ते PWD करतले म्हणून.
म्हणून खंय ना खंय तर हितून एक हे दिसता कितें आमकां हितून तेंचे खंय ना खंय तरी कमिशन बेसीस आहा कशें. Meanwhile, Kalangut Traffic Cell PI Sachin Narvekar explained that the current shortage of personnel was due to the ongoing St. Francis Xavier Exposition. However, he assured that this would not be an issue during the upcoming festive season, as additional staff will be deployed to manage the increased traffic. आणि ते म्हणटा त्या प्रमाणे तितले कंजेशन कांय नासता. आमचे फ्रायडे सॅटर्डे संडे आमी रातचे लेट मेरेन स्टाफ घालतात आनी आमी वन वे करता. जेन्ना ट्राफीक चड आसता तेन्ना आमी वन वे करता. रेडफिशा कडल्यान वन वे करता, बागान वन वे आसता. थंय तसो इशू म्हाका कांय दिसना. म्हाजे कडेन एवेलेबल स्टाफ आहा ते घालून आमी क्लियरूय करता. सो आनी कांय म्हाका दिसना तेजो इशू. आतां तो सांगता ते इशू आमी जे आमकां लागना नॉट पर्टनेंट टू आसता आमी त्या बद्दल काय उलोवंक शकना. आमी स्टाफ मागले आनी आमी सदांच मागतात स्टाफ, पूण ते एवेलेबल आसपाक जाय. ट्रॅफिक सेल खंय तरी कमी स्टाफ आसा तुमचे हिसपान? आमच्या कडेन कमी आहा. कमी आहा जाय तितलो कलंगूट ह्या भागांत पावना. ना कमी आहा. आमी तेच आमी डिमांड केला एस पी कडेन, आमच्या सुपेरियरा कडेन आमी डिमांड केला आमचो स्टाफ दिवचो. आनी न्यू इयरा कडेन तांकां सांगलें न्यू इयराक आमकां ऑलरेडी स्टाफ मेळटा भायलो. सो आमकां जेन्ना भायलो स्टाफ मेळटा तेन्ना आमकां कांयच इशू ना. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.